तीन बायलां बियर घेवपाक आयलीं आनी गल्ल्यार हात मारलो। तुमकां आयकून अजाप दिसतलें, पूण ही खबर खरीच आसा। आयतारा वास्कोच्या बायणा वाठारांत हो प्रकार घडलो। सकाळीं सुमार 11 वरांचेर 4 बायलां आनी 2 भुरगीं एका सोऱ्याच्या दुकानाचेर बियर घेवपाक आयिल्लीं। बियरीचें नांव खबर ना, पूण ही दाखय ती दाखय म्हणून बेटीस बोटां दाखोवपाक लागली। इतले मजगतीं एकल्या भुरग्यान गल्ल्यान हात घालो। दुकानधन्यान हो प्रकार पळयलो आनी 2 कानार ओडलीं। पुलिसांक आपयलें जाल्यार तांणी थंयच्यान पळ काडली। ना अटेम्प्ट टू रॉबरी झाले ते हांवें फॉईल केले तुमचे। किती झाले ॲक्च्युली कितले बायलां येयल्ली? टोटल 3 व्हडली बायलां आसली आनी 2 ल्हान भुरगीं आसले। हां ते जाल्यार हांव ती म्हाका येयले आनी म्हाका सांगलें बियर जाय म्हणून। आनी तांकां विचारलें कसले बियर जाय, ती म्हणा ते ग्रीन कलर, तांकां नांव खबर नासलें बियराची। ती बेश्टे म्हाका कन्फ्यूज करपा लागून तेंच्यान जालें वो दिखाओ तांकां नांव खबर ना, ग्रीनवाला दिखाओ रेडवाला दिखाओ तशें म्हणूंक लागली। आनी इतल्यान कितें जालें तेंच्यान ते ल्हान भुरग्यांक भितर घाले ते कावंटरा वयल्यान पयशे काडपाक। आनी हांव थंय आसलो मॅडम म्हाका ते तशें फ्रिजा फाट्यानूच दवरपाक सोदताले कन्फ्यूज करून। आनी इतल्यान ते बायलेन मराठीन कितें सांगलें ताका आतमध्येचा कावंटर उगड, तितल्यान म्हाका मातशें मांयडाक हें जालें, स्ट्रायक जालें कितें तरी आसा म्हणून गडबड। तेन्ना हांव फाटीं येयलो पळय कळ्ळें की ती ल्हानशी चेडूं आसली ती तितून कावंटरार पयशे घालून काडून बॅगान घातले। कितें आनी ताका धरलें आनी 2 कानार उडयलें। इतलें म्हाका ताका लागून मारता म्हणल्यार तेंच्यांनी तें गांवन जावले हांगचे धांवलें। पूण कांय चोरी जावंक ना? ना चोरी जायना, अटेम्प्ट टू रॉबरी जालें। थँक्यू सर। कितल्यांक सुमार जालें हें? ही आतां 11:30 सुमार।